इस नजरियाक तुमक पूरे स्वागत है। आज हम सुरना कूट करता सुलभ मस्त काम ना तक लायक जाता तुम कश म्हण पडे ते एक वेळा धुवून पिळून काढता मागीर ಸ್ವಲ್ಪ मीठ भरसून दवरता ताका पिळून काडून दवरला ताका थोडे मीठ भरसून दवरया हें तेलांत मागीर तळचें आसा भरसून सलपळ तशी दवरया टमाटाक मीठ लागो सलपळ तशी दवर मागीर कुरकुरी तळून काडचें तर सुरणाक मीठ भरसून दवरलेलें आसतना ते एक तेलांत लायकोन फ्राय करूं आसा उदकांत उदकान येता सांग न्ही मारा मसालो एक वांटो सुरवेकार मागीर तें फ्राय करूया सोयी हांवें करून दवरला कांतून दवरला ताका एक कप्पा इतली सोयी घालया भाजीर सुकी मिरसांगी हांवें दोनी घाटी कलर येवच्याक मागीर तीख जेवच्याक म्हूण सांगून दोनी गांवठी मिरसांग घालता टोटल 4 मिरसांग घाले केला थोडे चिंचां घालून हें वांटूया आणि थोडे उदक घालता पासर मसालो जाल्ले आतां हे काडचे पयशे फुडें एक अर्धे चमचे सासम आनी हिंग घालून वांटूचें आसा फण्ण घालचें फण्ण न्ही तें वांटूचें आसा ताका अर्धे चमचे तेल घाले मागीर एक थोडे सासम एक अर्धे चमचे सासम वाटत आसा थोडा हिंग फुलो येता ताची वाटेलेलो मसला हे घालून घेवन वापस एक 2 सुत्त गरम करूया तेलांत कुरकुरी क्रिस्प जावन भाजीचें आसा तळचें आसा ताजे खातीर तेल गुंद करून दवरता तेल गुंद भितर मसालो काडून आता सुर्ण तळचें दवरता हांवें कालीच मीठ भरसून दवरलें मागीर करंट गेलो म्हाका मसालो वाटता तें जाय न्ही तशें जावन फ्रिजार दवरलें कडेन आतां आज करया म्हूण सांगून करता आसा आतां कडेन मीठ तांतू सुरणांत आसता जाल्यार पावना तें ताका हांता एक सर्प मीठ घालता आतां हें समाजीक के सुरण काडचें जेवण ते क्रिस्प जेवता ते तोंड ह्या मसल्यान तुजें घालचें हें काडून ह्या मसला घालया थोडे तेल घालून करबेव आनी ससाम एक फण्ण घाल्यार सुरना कूट जाता त्याचे के तापो आता हे फण्ण हे मसला घालता आता टेस्ट करून पळयता मीठ कशें जालां म्हणून बाय लायक जाला ह्या जेवणा वांटो हाय क्लास दिता अशीं तुमी फागीडाचे अशी करूंक जाता हेच नमुन्यार तुमी ह्या घरा पळोवन पळया ती आनी तुमकां खुशी जाल्यार लायक करून कमेंट करा ती आणि
म्हगेले चॅनलाक सबस्क्रायब करून म्हाका सपोर्ट करता. थँक्यू.